आमचे अशें न्ही, सगळ्यो इंडस्ट्रियल इस्टेट ज्यो गोंयांत आहा पळय, सगळे जाण म्हजे कडेन कंप्लेन करता. फोटो हांवें सगळे काल सगळ्यांक शेअर केल्ले. कुंडय प्रॉब्लेम आहा, खोर्लीम, थिवीम जाल्यार सारकी काबार जाल्या. आनी येदी व्हडली आतां फर्स्ट क्लास वेर्ना म्हणटा पळय, ते फाटल्यान पळय कशे फोंड पडल्या ते. वेर्ना जो आयडीसीचो रस्तो आहा पळय, तेजेर फोंड आहा. फक्त मेन हायवे जी पयर हाणें इनॉग्रेट केल्या, नॅशनल हायवे, ती ती मातशी नवी आहा, चकचकीत. बाकी सगळे इंटरनल रोड पिड्ड्यार जाल्या. सो आमी कितले फावटी आयडीसीकूय सांगलें. आतां आयडीसीचें सिट्युएशन आहा म्हणटा तें, ते म्हणटा आमचे कडेन पयशे ना. पयशे ना म्हणटकच आमकां कितें दिसलेलें, गोवोरमेंटान येदो व्हडलो एनावन्समेंट केल्लो न्ही सीएमान, 1 नोव्हेंबर म्हणल्यार सगळे खड्डे वतले म्हणून रस्त्या वयले, आनी आमचे खड्डे तशेच उरले. सो आमी कितें सावत्र आवयचे भुरगे अशें जालें ना. सो त्या खातीर मातशें हांवें वचून मेळ्ळो आनी काल प्रेस नोटूय दिल्ली की आमकांय मातशें पळोवचें म्हणून. फक्त इलेक्शन मोडानूच गाडी चलोवपाची न्ही, इंडस्ट्रीचे मातशी काळजी घेवपाची. आनी जे तांकां बेजीक नॅसेसिटी आसा पळय, like road, water, electricity, street light म्हणटा चलना खंयचेच इंडस्ट्रियल इस्टेट. भुरगीं 7 जी वता पळय चलत, तांकां इतलो भंय. लास्ट टायम तुमी हें कोणें तरी पेपरार घाडलें, ते सोरपान चावले बी. सगळे सायडीन श्रब वाडले आतां पावसान. ते ते कटींग करपा पासून पयशे ना म्हणटात ते. ते म्हणटात तुमी एसोसिएशनाच्यान कितेंय करा. सो आमकां कितें जाता तें आमी केलां आनी आमी त्या खातीर गोवोरमेंटाक पासून सांगलेलें, सपोज तुमचे कडेन जर चलोवपाक जायना कॉर्पोरेशन जाल्यार, लायक अ सोसायटी कशी दिता बिल्डर बांदून, तशी तुमी हँड ओवर करा, we will manage.